Because a question je maga dista discussion jalle I same it is regarding to industry, so I will not ask it. Yes. Start question number 1A, 1, Premium Sheet. Because I want to ask question number 1A. उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, मय मतदारसंघाच्या वन मावळग्या कुडचिरे ह्या पंचायतीन 2015 GCN गोवा क्रिकेट असोसिएशनान 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा विकती घेतलेली आनी हेजो हेतू आसलो एक थंय बरो इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाचो. तर हांव मान्य मंत्र्याक विचारूंक सोदतां हेजेर कितें जालां, हेजो स्टेटस कितें आसा, हो पयलो प्रश्न. जेन्ना 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा घेतली तेन्ना त्या एरियेन 60,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही सेटलमेंट झोन आसली आनी बाकीची ऑर्चिड आसली. तर म्हाजो दुसरो प्रश्न असो आहा की ती बाकीची जागा कन्वर्शनाक घेतल्या काय ना, हो दुसरो प्रश्न. तिसरो प्रश्न म्हाका असो सांगपाचो आहा स्पीकर सर, हो जो स्टेडियम आसा हो आदरणीय मेंबर ऑफ स्पीकर सर, माननीय आमदारान जो प्रश्न विचारलेलो आसा तो मावळिंगेच्या GCN जी लँड एक्विशन जी केल्ली आसा त्या संदर्भात विचारलेलो आसा. सरकार अजून पर्यंत ह्या जमनी विशयी थंय स्टेडियम येतलो ना येतलो हे अजून पर्यंत तशें कांय डिसिजन आमी घेवना. पूण आमी डेफिनेटली GCक बरयतले की बाबा ती आनी आमची जी टॅक्निकल टीम जी आसा किंवा जे स्पोर्ट्स मळाचेर जे तज्ञ जे आसात तांकां घेवन एक फिजिबिलिटी रिपोर्ट पयलू जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आमदाराक एश्युरन्सू दिवपाक सोदतां त्या वेळाचेर ते डेलिगेशन जेन्ना वतलें त्या वेळाचेर तुमकांय हांव पार्ट ऑफ मेंबर म्हणून घेतां. आनी डेफिनेटली म्हाकाय खबर आसा जी आज जी खंत व्यक्त जी केल्ली आसा आदरणीय आमच्या मेंबरान, आज गोंयान इंटरनॅशनल क्रिकेट स्टेडियमाची नितांत गरज आसा. आनी ज्या वेळाचेर हांवें ही ह्या खात्याची जबाबदारी घेतिल्ली आसा त्या वेळाचे पासून हांवूय खूब प्रयत्न करतां. आनी डेफिनेटली ह्या जमनी विशयी संदर्भात डायरेक्टली ती अजून पर्यंत आमच्या सरकाराच्या ताब्यान ना. मग डेफिनेटली ताजो फिजिबिलिटी रिपोर्ट पळयले नंतर आनी जावपाक शकता ना जावपाक शकता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां एंटायर गोंयचो विचार करपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पॉझिटिव्हली विचार करतलो अशें एक आश्वासन हांव ह्या संदर्भात आदरणीय आमदाराक दितां. स्पीकर सर, ही जागा जी आसा 2,93,000 स्क्वेअर मिटर जागा एकाच जाग्याचेर आसप हें एक म्हत्वाची गोश्ट आसा. आनी ह्या जागेन ही जागा अशी प्लेन जागा आसा ज्या जाग्यार एक प्रोजेक्ट हाडपाक इजी पडटलें. त्या जाग्यार फॉरेस्ट सुद्दां ना. तर अशी जागा इंटरनॅशनल स्टेडियम बांदपाक एकदम सुविस्कर आसा अशें म्हाका दिसता. ह्या जागेन जर इंटरनॅशनल स्टेडियम जालो जाल्यार बिचोले तालुक्यांत तशेंच बार्देस आनी पेडणे तालुक्यान ह्या तिनूय तालुक्यांक हेजो फायदो जातलो हेंय म्हाका सांगन दिसता. स्पीकर सर, ह्या स्टेडियमाक लागून तेन्ना बायपास रस्तो एक प्लॅन केल्लो, रिजनल प्लॅनाचेर तो मार्क जाल्लो आसा. ते बी म्हाका हांगासर सभागृहान सांगपाक सोदता हांव की कोलवाळ पासून ते दिवचल पर्यंत हो जर रस्तो जालो जो रिजनल प्लॅनाचेर मार्क जाल्लो आसा तो जर जालो जाल्यार इब्रामपूर चांदेल हांगासून जो रस्तो सुरू जातलो ह्या भागांसून सगळी डेव्हलपमेंट जर जायत जाल्यार मोपा पासून ते बिचोले पावपाक खाली 20 किलोमिटराच्या अंतराचेर हो स्टेडियम आसतलो. आनी ही सगळी जागा जेन्ना डेव्हलप जातली तेन्ना ह्या पेडणे तालुक्या पासून ते दिवचले आनी सत्तरी तालुकाक ह्या सगळ्या भागांक हेजो फायदो जातलो. एम्प्लॉयमेंट खूब जातले जनरेट, तशेंच ही सगळी एरिया डेव्हलप जावपाचो चान्सीस आसा. म्हणून हांव स्पीकर सर सभागरा कडेन विनंती करता की हो जो स्टेडियम इंटरनॅशनल स्टेडियम GCN ही जागा जी घेतलेली आसा हो स्टेडियम बिचोले म्हणजे मय मतदारसंघात जावचो अशी एक विनंती करता. स्पीकर सर, आमदारान वेवस्थीत एक्सप्लेन केलें तो कित्याक गरज आसा, कित्याक जावचो. हांव एक उलटो प्रश्न ताका विचारता.
फक्त तुझे स्थानीक लोक थंय विरोध करूंक येवचे ना न्हू तेजी काळजी पयलीं घेवपाक जाय स्थानीक आमदारान. कितें जाता प्रत्येक कडेन प्रोजेक्ट करपाक गेला तो जातलो ना जातलो मागीरचो विशय GCAचो ग्रावंड आसा. GCAक सांगून ताच्या उपरांत GCA वील टेक द डिसिजन इन कन्सल्ट विथ द गव्हर्मेंट. दॅट वील सी. पण हांव परत फक्त इतक्याच खातीर कित्याक म्हणटा ना खंयचोय प्रोजेक्ट येयलो काय ना स्थानीक ताका विरोध करपा खातीर उबे रावता. त्या ती ह्याय जागेच्या बाबतींत तशें जावचें ना हाजी काळजी म्हाका दिसता तुका पयलीं घेवची पडपाक जाय. नाजाल्यार जागो GCAन ऑलरेडी विकत घेतला तेंच्यांनी बाकीची सगळी तयारी केल्ली. हाज्या पयलीं म्हाका दिसता स्थानिकांचो विरोध जाला म्हणूनच मागीर ते शिफ्टींग बीन कितें तरी जाला. त्या ती तुवें एज अ लोकल MLA म्हणून हो एश्युरन्सूय दिवचो पडटलो हावजाक. थंयसर जर कितेंय जालें जाल्यार आपूण फर्मली सरकाराच्या बरोबर तो ग्रावंड करपा खातीर रावता हेजें एश्युरन्सूय दिवपाक जाय. कारण फाल्यां सकाळी प्रोजेक्ट सरकारान तांकां सांगून जर हाडलो आनी परत ते विरोध जाता म्हणून ना आतां ना म्हटलें हें जावचें ना. बिकॉज सर ही जागा अशी आसा ज्या जाग्यार लोकेलिटी ना म्हणटकूच जरी कोणी जरी विरोध करपाचो जर प्रयत्न केलो हांव फुल्ली एश्युरन्स दिता सरकाराक की हांव हो प्रोजेक्ट फुडें घेवपाक लागून सरकारा बरोबर आसतलो. आदरणीय आमदारान जे एश्युरन्सने दिल्ले आसात त्याच प्रमाणे आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे सांगिल्लें आसात. पूण आमकांय दिसता की गोंय सरकार एंटायर गोवा जो आसा तो डेव्हलप जावचो. एक ठरावीक तालुको किंवा ठरावीक एक कॉन्स्टिट्युएंसी डेव्हलप जावं हें आमचें ध्येय न्ही. पूण एंटायर गोवा इरस्पेक्टीव ऑफ द ऑपोजिशन आसूं किंवा बाकीचो हो तो तुजो म्हजो तुजो म्हणनासतना आमी एंटायर गोंयचे दृश्टिकोनांतल्यान विचार करतले आनी पॉझिटिवली ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पावलां मारतात अशें एक एश्युरन्स म्हणजे ह्या वेळाचेर आदरणीय आमदाराक आसा. Start question number 2. म्हाका सांगपाक जाय हे अश्युरन्स एकूच फिफा वर्ल्ड कप जाल्लो त्या टायमार ग्रावंड रेनोवेट करपा आहले. गेले त्या असेंब्लीन ताणें म्हाका एक अश्युरन्स दिल्लें की कुंकोळेचो ग्रावंड रेनोवेट जातलो म्हूण आनी ते टेंडरूय जालो मागीर कॅन्सील जालो. मागीर आमगे कित्याक तो विशय मागीर तुका उत्तर दिता. बसून घे. संबंध येस मावळिंगेचो विशय आसा ताजेर पयलीं सॉर्ट आउट. रिगार्डिंग ग्राउंड येस वन मावळिंगे जावंक जाय. जर जी धारगळे जागा आसा ग्राउंडाक दिल्ल्या तिची टॉपोग्राफी पळयशी जाल्यार तो एक डोंगर आसा. वेरेज आमची वन मावळेची जागा खूब प्लेन आसा. आमच्या तालुक्यान एकूय स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ना. आमच्या भुरग्यांक इतले आमचे भुरगे रणजी ट्रॉफीक बी ह्या फावटी 3 जाण जाल्यात. ते बाबडे म्हापशां पणजे वता तांचो टायम कितलो वता कॉस्ट वता. सेकंडली म्हाका शुअर खबर आसा जेन्ना ती GCAन जागा घेतली सगळो अभ्यास करूनच ती जागा घेतली. सो प्रेमेंद्रा बरोबर हांवूय बरोबर आसतलो कित्याक म्हज्या बॉर्डरीक आसा आनी तो ग्रावंड आमकां आश्वासन दिवंक जाय जावपा जाय. सरूय आसा CM सरूय आसा. सो आमच्या बिचोलेन तो ग्रावंड जावपा जाय. आश्वासन दिलें न्ही तुमकां. हय दिलें येस. दिलें न्ही. प्रवीण आर्लेकर जाल्लो तेजो स्टेटस आतां कितें तो सांगचो कित्याक हे ऑलरेडी थिंगासर फावंडेशन स्टोन बी घालपाचो आहलो. हा टॅक्सीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातलेत पूण GCA ऑलरेडी थिंगासर Yes, yes. ग्रावंड दारगय सँक्शन जाल्लो आनी ते ऑलरेडी थिंगा फावंडेशन घालपाक आहले. तेजो स्टेटस कितें आतां तो सांगचो. आदरणीय आमदारान जो प्रश्न जो केल्लो आसा रिगार्डिंग द GCA संदर्भान तेजें तात्पुरतें उत्तर म्हजे कडेन सद्या तरी हांगसर ना. पण डेफिनेटली GCAक आमी विचारले नंतर तुमकां आमी कम्युनिकेट करपाक शकतले. श्री विरेश बोरकर LEQ number 2B. 2B. बटन Yes, yes. कॉल केला कसं काय कॉल केला आम्ही कॉल केला. आन्सर छापिल्ल्या प्रमाणे स्पीकर सर, जो टुरिझम डिपार्टमेंटान आन्सर दिल्लो आसा तितून ज्यो केसीस लॉज केल्ल्यो आसा त्यो फक्त 70 आसा जे टॉन्टिंग जाता. आयज तुमी पळयता आसतले आमच्या बीच लायनीचेर टुरिझम सामकें लो जाल्लें आसा. कोणूय येता थंय कितेंय विकता. आनी हे मिनिस्टराकूय पयलू सांगलेलें पण जेन्ना रिप्लाय येयल्या हे रिप्लायान फक्त 70 म्हटल्यार 70च केसी लॉज जाल्ल्यो आसा, बूक जाल्ल्यो आसा आनी तांकां फायन पडलेल्यो आसा. आनी ते फायनीन बसून जी नांवां तुमी पळयता आसतले मंजुनाथ चन्नप्पा, मागीर नारायण चौहान, मागीर आमचो सुभाष चौधरी असली नांवां आसा. आनी कोण लमाणी आसा, कोण वो आसा, निजाम खान आसा. सो हे जे नांवां आसा आनी चडशे कालांगूटचे मॅक्सिमम जो कालांगूटचे दिसता म्हाका खबर ना MLA ना हांगा कालांगूटचो पण मॅक्सिमम कालांगूटचेच आसा.
आनी हे जे नांवां लॉन्च केल्या फक्त 70 जाणांक म्हटल्यार आख्खे गोंयभरान इतले आतां आमी डिटेल मागल्या तर पण 70 जाणांनी हे केला. आमी जे व्हिडियोज काडटा आतां कंटिन्युअसली व्हिडियोज कितलेशे येता वचोन बिचार पळयल्यार हें चालूच आसा, कंटिन्युअस चालू आसा. मिनिस्टर म्हणटा की लेटर करता. म्हाजो एक पॉयंटेड क्वेश्चन आसा तो म्हणजे मिनिस्टराक की फक्त 70 केसी कश्यो जाल्यो आनीक केसी बूक जावना कित्याक लागून? हांव नकळो कितें कोणाचें कितें सेटींग आसा कितें आसा तें, पूण केसीस फक्त 70 आख्खे गोंयभरान हें चालूच आसा. आनी ह्या बाबतींत खंय ना खंय टुरिजम काबार जाता, खंय ना खंय टुरिजम ड्रॉप जाता. मिनिस्टर रिप्लाय दिवचे. स्पीकर सर, आमच्या आमदारान काडला तो प्रश्न खूब वॅलीड आसा. कोणगुटे मतदारसंघान ना जाल्यार बोगमालो बाकीचे पळयात, वेर एवर वी हॅव पर्टिक्युलर टुरिस्ट वॉर्डन्स 43 वॉर्डन आसात टोटल थ्रू आउट अ बीच बेल्ट. त्या वॉर्डनाचें काम आसता आमकां जाता तें बीच क्लीन दवरप, असले आसा जाल्यार पुलीस रिपोर्ट करप, रिपोर्ट टू द टुरिस्ट पुलीस. टुरिस्ट पुलीस स्पीकर सर थोडे शॉर्ट स्टाफ आशिल्ले, मुख्यमंत्री कडेन घेतले. ही हॅज प्रॉमिस्ड इन द कमिंग सीझन ही वील गिव अस द रिलेवंट पुलीस स्टाफ. बेस 62 पुलीस स्टाफ आसा फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ 104 किलोमिटर मॅन करपाक. जेन्ना असले कितें विशय जातात आमच्या नजरेक जेन्ना येतात तेन्ना आमी इमिजिएटली हाजेर एक्शन घेवन वी टेक दॅट म्हणटा प्रिव्हेंटीव. आतां स्पीकर सर आमचे कडेन गोवा टुरिस्ट प्लेसीस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स एक्ट 2001 आसा. हो एक्टाच्या अंडर आमी पयर प्रोमोलगेट केली ऑर्डर, कित्याक जेन्ना हो विशय येतालो जेन्ना एक्शन जायना आशिल्लें आमी सेक्शन 188 ऑफ IPC हो पावर पुलिसेक दिलो की फक्त तांकां फायन लावची न्ही, तांकां डिटेन करचें म्हणून. आतां प्रश्न पडटा स्पीकर सर, जो आमचो आमदार सोशल मिडियाचेर वचून जे परत परत काडटा आमकां इन्फॉर्म केलें जाल्यार वी आर ऑल्सो रेडी टू एक्ट. आमी हांगा व्हेरी क्लियरली इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट पॉलिसी हाडटा आसतना वी वॉन्ट क्लीन बीचीस, वी वॉन्ट क्वॉलिटी टुरिस्ट आनी बरे लोक येतले जाल्यार बरे बीच जाय. ताच्या खातीर टुरिजम जेन्ना मेन बॅकबोन आसा सगळ्यांनी बरोबर काम करपाची गरज आसा. हॉकर खंय आसा, बाकीचें कितें आसा. स्पीकर सर, टायम सोंपिल्लो आसा. टायम सोंपिल्लो आसा. स्पीकर सर लास्ट टायम सोंपलो. स्पीकर सर मानूय स्पीकर सर झिरोवर मेन्शन 2 मिनटां. श्री कृष्णा साळकर. Fear and anxiety in the mind of people of Vasco due to the large number of illegal water sports activity being carried out on Baina Beach, thereby endangering the lives of locals and tourists alike. सर म्हाका मुद्दम मंत्र्याच्या निर्देशाक हाडून दिवपाक सोदता की आज बायणा बीच हो तुका टुरिजम मेन्शन केलें न्ही बस. सर थंय टुरिजम जी एक्टिविटी चालू आसा वॉटर स्पोर्ट्साची, हय सो इज आन्सरींग. सो ती सर आज खंय तरी एकदम इल्लिगली चल्ल्या खुबश्यो. पयर एक बोट बुडपाची उरली, एक बोट बुडली. एक बोट पॅसेंजरांक ओवरलोड घेवन वताली, ती ओवरलोड बोट ड्रिफ्ट जाली, तांचे मोटर बंद जाले आनी ती खंय तरी CISFन ओडून धक्याक हाडची पडली. तातूंत भितर 6 धाकटी भुरगीं आशिल्लीं. सर म्हाका इतलेंच विचारान दिसता की आमी खंयचो एक ट्रॅजडी जावपाक रावतात काय कितें. ह्यो 2 कंप्लेनी आसा, हांव मंत्र्या कडेन दिता. 2 कंप्लेनी ज्यो आसा मंत्र्यान म्हाका मातशें ताजेर एक आस्वासन दिवचें. सर मंत्री हांगाच आसा. मिनिस्टर इन ब्रीफ तुवें हें दिवचें. स्पीकर सर, आमच्या वास्कोच्या आमदारांनी टॉपिक काडल्या खूब रिलेवंट आनी खूब इम्पॉर्टंट आसा. टुरिजम खातें घेतिल्ल्याक वॉटर स्पोर्ट्स पॉलिसी इनॅक्ट करपाक पळय काल विजय, युरी, कावेलोसी आनी कितें हें चालूच आसता. इरेग्युलेटेड वॉटर स्पोर्ट्स जे चालू आसा, जंय परमिशनां ना, जी नोटिफाय केल्ली एरिया ना आनी जंय क्यू सिस्टम ना, जातूंतल्यान हायकोर्टान आमकां डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी तें जायना म्हणून आमकां कंटेम्प्ट आमचेर घाल्लें. आज जेन्ना आमी रेग्युलेट करूंक सोदतात तेन्ना वी नीड एवरी स्टेक होल्डर टू पार्टिसिपेट. आमी कितें सांगलां, एरिया नोटिफाय करया, थंय क्यू सिस्टम घालया. क्यू सिस्टमाच्या आदाराचेर सगळ्यांक येवनी क्यू सिस्टमान ऑपरेट जावनी. जे बोट घेतले तेय जोडटले, तांकां सिस्टमूय बरी चलतली, टुरिस्टाकूय बरी एक्सपिरियन्स येतली. एकटो कोण त्रिश्टी म्हणपाक लागलो, दुसरो कोण म्हणपाक लागलो कॉर्पोरेटायज करता, तिसरो म्हणटा लागलो आपले पयशे खाता, चवथो म्हणटालो जेल 2% काडटा. स्पीकर सर, हायकोर्टा प्रमाणे वी आर गोईंग बाय द हायकोर्ट डायरेक्शन. जे कंटेम्प्ट जाल्ले वी आर डुईंग रेग्युलेशन. आतां ना स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट हाजेर येता हांव. बायणा जे जाला आनी वास्को बोगमालो जे जाला, आमचो मंत्री इंडस्ट्रीज मिनिस्टर तेच टॉपिक घालता. इरेग्युलेटेड वॉटर स्पोर्ट चालू आसा. जंय कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान ऑलरेडी परमिशन दिलें, टुरिजमान NOC दिवना आनी नोटिफाय एरिया जावना आनी चलना. ही जी बोट आसा तातूंत ही केरलाच्यान आयिल्ली बोट, केरलाची आयिल्ली बोट. आमी इन्व्हेस्टिगेशन मागलां हातूंत ओनर कोण काय म्हणून.
म्हाका कळिल्ले प्रमाणे एक ओनर रिलेटेड टू वन ऑफ द कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स पीपल ओनली म्हणून, पूण हाका परमिशन कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान दिला काय ना हाजेर अजून आमकां क्लॅरिटी ना. Yes, yes, बरोबर. टुरिजमान एनओसी दिल्ली ना. सर, पूण शेवटी स्पीकर सर हे सगळे येता टुरिजमाचेर. सो वी आर ऑल्सो व्हेरी क्लियर, मुख्यमंत्री ऑलरेडी मांडला की हाज्या फुडें टुरिजम एक्टिविटीजाक टुरिजम एनओसी मेळ्ळ्या शिवाय सीओपीन कांयच परमिशन दिवचें न्हय म्हणून. आणि हांव जो एकूच- रिपोर्ट हांव मेळ्ळो एक- की वी विल एन्श्योर दॅट बसून घ्या बसून घ्या हांव एकूच सांगता, ह्यो 2 कंप्लेनी आसा बसून घेयात. त्यो स्कुबा डायव्हिंग आनी पॅरासेलिंग बसून पयलीं घेयात. बंद करचें. मंत्र्या कडेन दिता ते. बसून घेयात. आजूच धाडटा कोणाक तरी, आज नाल्यार फाल्यां भितर, आनी वी विल स्टॉप दोज एक्टिविटीज. बरें, एक लक्षात दवरात. झिरोवर मेन्शन जेन्ना करता तेव्हा ते Speaker sir, zero mentions आसा, but मंत्र्यांनी it is important other side स्पश्टीकरण also is to be known. स्पश्टीकरण दिवपाची आवश्यकता ना, कारण डिबेट कशे करपाचे प्रयत्न करता. श्री बाजूय कळपाची गरज आसा. त्यामुळे नेक्स्ट विरेश बोरकर. आनी कोणाचें सांग, हांवें आनी कोणाचें सांगूंकूच ना. हांवें आमच्या बायणाचें सांगलां. Yes. संकल्प विल ऑल्सो एग्री. Speaker sir, समथींग इल्ली. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of librarian. Goa school librarian who are on contract basis for the past 6 years and get a salary of 14,000 rupees have still not received any increment. Neither there is a continuity in receiving their normal monthly salary. Some have even received their salary after a period of 1 year. I call upon the Minister of Art and Culture to kindly look into this issue. Yes. Tricruz Silva. Speaker sir, fear and anxiety in the mind of fishing community venturing into the sea at Kudbona Mabor at a repeated appeal for retaining wall is given a deaf ear. Is the government serious about constructing it? If yes, then can the government give assurance that it will complete the retaining wall before the onset of monsoon 2023? Speaker sir, हो एक इश्यू आहा लास्ट 30 years. आनी हिंग एक व्हडलो प्रॉब्लम आहा, तो प्रोजेक्टाक 2 डिपार्टमेंट लागतात आनी दोनी डिपार्टमेंटान गेलो जाल्यार फिशरीज म्हणटा पोर्टाचें तेंचें काम आहा, पोर्ट म्हणटा तेजें काम आहा. आतां हिंग पासून हांवें क्वेश्चन घातलें तें हिंग पासून तें कन्फ्युजन. हांवें पोर्टाक घातलें तें रिटेनिंग वॉल म्हणटा, फिशरीज म्हणटा तें ट्रेनिंग वॉल. सो हें कन्फ्युजन काबार करपाक हांव मागता एक आयज CMR लागीं आनी फिशरीज मिनिस्टर दोगांय हिंगाच आहाय. म्हाका एक एश्युरन्स दियाय दोगांय कंबायन जावन हो प्रोजेक्ट ट्रेनिंग वॉल रिटेनिंग वॉल आहा तें मातशें हे सिजनाक कंप्लीट जातलें म्हणून. नाजाल्यार जेन्ना फिशींग सिजन स्टार्ट जाता तेन्नाच बोर्ड जाता आनी तेन्ना एश्युरन्स मेळटा. सो हांव मागतालो म्हाका एक एश्युरन्स दिल्लो जाल्यार फिशरीज आनी पोर्टा मिनिस्टर. Yes, noted. Yes. Vijay Sardesai. Because sir, fear and anxiety in the minds of people due to lack of skilled music teachers under the art and culture department in the state. Speaker sir, सरकारान ऑगस्ट 2019 इंटरव्यू घेतले म्युझिक ट्रेनर आनी अकॉम्पॅनिस्टाक. 109 कॅन्डिडेट म्युझिक ट्रेनर इंटरव्यू अपियर जाले, 199 अकॉम्पॅनिस्ट म्हणून अपियर जाले आनी कॅटेगरीज आशिल्ली वोकल, तबला, गिटार, पियानो, हार्मोनियम. कॅन्डिडेटांचे मार्क मॅनिप्युलेट केले. मार्क जे हाय पडल्या, ज्यांनी जे हाय मार्क दिले तांचे मार्क देंवयले. जे OBC आहा तांकां जनरल कॅटेगरीन घाले. जे कोणाचे लो मार्क आहा तांचे वाडयले. म्हजे कडेन सगळे फिगर्स आहा. ऑनरेबल मुखेलमंत्री सगळे फिगर्स दाखयता. स्पीकर सर, जालां तें अशें की इंटरव्यू फेल जाल्ले मनीस आज म्युझिक टीचर म्हणून येवपाचे आहा. म्हणल्यार रेक्रूट फेलियर्स वील बी टिचींग अवर न्यू जनरेशन. फाल्यां जे म्युझिक शिकपाचें आहा ते फेल जाल्ल्या लोकांक म्युझिक टीचर म्हणून घालतले. म्हळ्यार आमचें फुडलें सगळें सपाट. वायलीन, पियानो जे कोण शिकल्या, बरे टॉप जाल्या, तांकां घेवंकूच ना, ड्रॉप करून उडयलें. वायलीन, पियानो म्हणटा इजी न्ही. ते रिक्वायर्स लॉट ऑफ सॅक्रिफायस टू स्टडी एंड टू रीच अ पोजिशन. स्पीकर सर, हातून एक घोटाळो आहा. मुखेलमंत्री सिरियस आसूंक जाय आनी हांव आय एम पुटींग ऑल द marks which were given initially and subsequently which have been increased to throw out people. I'll give you a case. एक मिलिंद विष्णुदास परब म्हणून आहा, ताका 38 मार्क्स पडिल्ले इंटरव्यून म्युझिक ट्रेनर म्हणून. 15th हायेस्ट आशिल्लो. ताजे मार्क वाडयले आनी 82 केले आनी 2nd हायेस्ट केलो आनी तबला कॅटेगरीन ताका लायलो. ओमकार आनंद परब 47 मार्क पडिल्ले वोकल ट्रेनर म्हणून, 9th हायेस्ट आशिल्लो
49th हायस्ट आशिल्लो ताका मार्क भरले 79.5 केले आनी 9th हायस्ट करून ताका सेकंड हायस्ट करून ताका भितर घेतलो. सो अशें स्पीकर सर भरमसाट कन्फ्युजन आहा हातून इन म्युजीक ट्रेनर एंड कंपनीज पोजिशनाचेर मुखेलमंत्र्यान नेक्स्ट असेंब्ली सेशनाक हाजेर सोक्षमोक्ष लावची. नेक्स्ट चंद्रकांत शेट्टे. Fear and anxiety in the mind of people of Bicholim. Time and again, the public water supply is disrupted for unknown reason. The people of my constituency are always worried as the water supply stop uninformed. For the last 3 days, the water supply at Bicholim, both city and village area, has been erratic. Wants the PWD minister to personally look into this matter as this is of serious concern. Yes, next, Sri Benji Vegas. Fear and anxiety in the minds of 90 plus Goan postmen who are working in the post for so many years, and the center is not delinking Goa postal region from the Maharashtra circle, due to which the Goan postmen will lose their job by end of this year 2023, and no more Goans will get employment opportunities with India Post. Presently, there is a small reservation for Goans in the Maharashtra region, and Goans don't get jobs since Marathi is compulsory, and just 1% Goans who apply get selected. October 2019, I think Chief Minister एक assurance दिली तेंगा that he will talk to the central government and he will try to talk to the communication minister and get this de-linked. October 2019 specifically. Almost now 3.5-4 years जाली अजून तेंगे ते de-link जावंक ना. They are all getting worried. स्पीकर सर हांव जस्ट कळपाक जाय म्हणून सांगता ताज्या पयलीं हांवें पोस्टल आनी रेल्वेक हांकां दोगांयकूय रायटिंगान बरयला गोवा रिजनान भरता पळय न्ही, म्हणजे आतां तेणी झिरोवर मेन्शन काडला म्हणून न्ही, तर ऑलरेडी रायटिंगान बरयला हांवें गोवा रिजना खातीर पयलीं मराठी आनी कोंकणी ह्यो दोनूय लँग्वेजी आसा, त्यो गोवा रिजना खातीर स्पेसिफीक कोंकणी कन्सिडर करची हे रायटअपान बरयलां फॉर द रेल्वे फॉर द पोस्टल, आनी हांव म्हाजें ऑफिस फॉलोअपूय करता. इन लॉंग रन ते फक्त कोंकणी जर जालें गोवा रिजना खातीर जाल्यार तांकां तो फायदो मेळटलो आमकां. श्री संकल्प बामणकर. ऑक्टोबर 2019 बरयल्लें तुवें, आतां 2023 जाली बट अजून एक्झिक्यूट जायना. संकल्प बामणकर. Because of fear and anxiety in the minds of the taxi operator at Murmagaon port, as there is apprehension of operation of water taxi by one Miss Vijay Marine Services at the cruise terminal of Murmagaon port. The local taxi operators are worried about their livelihood as they are fully depending on the taxi business at Murmagaon port. Has the government given any permission to Miss Vijay Marine Service for any other firm to operate water taxi at Murmagaon port? I appeal to the government to kindly look into the matter urgently to safeguard the interest of a local taxi operator at Murmagaon port who earn their daily bread on taxi business. Sir, तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता हो एक नवी विशय थंय येयल्लो आसा पोर्टान आमच्या वॉटर टॅक्सी म्हणून. आतां ही वॉटर टॅक्सी परमिशन आमच्या गोव्हर्मेंटान दिला काय म्हणून थंयसर एक हे जाल्लेलें आसा, फुडल्या ताजी क्रूज येतले थंयसर थंय वॉटर टॅक्सी स्टार्ट जातले. जे बिझनस थंयसर टॅक्सीवाले करताले ते वॉटर टॅक्सीसून ते पॅसेंजराक घेवन वयतले. सो हे पोर्ट्स मिनिस्टराक तशें ट्युरिजम मिनिस्टराक हांव विचारपाक सोदता की हेंचें परमिशन आमच्या गोव्हर्मेंटान ताका कोणाक दिला हे वॉटर टॅक्सी म्हणून ऑपरेट करपाक विजय मरीन सर्विसेस. येस बिकॉज ताणें विशय मांडला तो नोटेड. वी विल जस्ट फायंड आउट वॉट एक्झॅक्टली इट इज. येस येस फुडें वचूया. सभागृहा समोर कांय अभिनंदनाचे ठराव आसात. हे सभागृह 2020-22 ह्या वर्सा गुजरात हांगा जाल्ल्या राष्ट्रीय खेळांत विजी निंबाळकर हांकां जिमनास्टिकांत कांस्य पदक जिखपा खातीर, तशेंच पुष्पेंद्र राठी हांकां बॉक्सिंगांत कांस्य पदक जिखपा खातीर, तशेंच युक्ता सतरकर हांकां मल्लखांबांत कांस्य पदक जिखपा खातीर व श्रुती बांदोडकर हांगा जलतरण कांस्य पदक जिखपा खातीर 200 मीटर इंडिव्हिज्युअली, पेरन पेरेरा हांकां आनी राम धामस्कर हांकां बीच व्हॉलीबॉल कांस्य पदक जिखपा खातीर परबी भेटयता.
तशेंच कला अकादमी 55वी मराठी नाट्य स्पर्धा 2022-23 अ गट हांगा पयलें बक्षीस नागेश महालक्ष्मी प्रासादीक नाट्य समाज नाही एक पयलें बक्षीस इन्फिल्नेशन रसरंग उगवें हांकां पयलें प्रायज बक्षीस फावो जाता. दुसरें बक्षीस एक रिकामी बाजू ह्या नागेशी महालक्ष्मी प्रसादीक नाट्य मंडळ बांदोडा हांकां फावो जाता. कला अकादमी गोवा 53वी मराठी नाट्य स्पर्धा ब गट 2022-23 पयलें बक्षीस कॉन्शियस दुर्वा थिएटर्स करमळी तिसवाडी हांकां फावो जाता. तशेंच दुसरें बक्षीस श्रीमान योगी ओम कला सृष्टी बांदोडा हांकां फावो जाता. तशेंच राजीव गांधी कला मंदिर आयोजीत ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धा वा महिला संगीत नाट्य स्पर्धा विजेत्या स्पर्धांचे आमी अभिनंदन करतात. ऐतिहासीक नाट्य स्पर्धेक रवळनाथ युनिटी स्पोर्ट्स क्लब तरवळे पेडणे गोवा नाटक श्रीची इच्छा पयलें बक्षीस. तशें ओम कला सृष्टी बांदोडा श्रीमान योगी हांकां दुसरें बक्षीस फावो जाता. तशेंच महिला संगीत नाट्य स्पर्धेत प्रथम बक्षीस श्री अहम देवयानी ह्या ओम कला सृष्टी बांदोडा हांकां फावो जाता. तशेंच द्वितीय संगीत एकच प्याला अभिनव कला थिएटर्स पेडणे हांकां फावो जाता. हे सभागृह एकमतान श्रीमती जयंती नायक हांकां तिची काणी ह्या कोंकणी पुस्तकाक 2022 वर्साचो नामनेचो बिमला बी पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार मेळिल्ल्या खातीर परबी भेटयता. हे सभागृह एकमतान बाब माणिकराव गावणेकर हांकां कोंकणी भाशेच्या योगदाना खातीर आनी साक्षरता चळवळी खातीर 2022 वर्साचो नामनेचो बिमला विश्व कोंकणी जीवन सिद्धी सन्मान पुरस्कार खातीर तांकां परबी भेटयता. पेपर्स बिलेट मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Second, Mawin Guzino Panjat Minister. Yes, sir. I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Yes, okay. Calling attentions, Carlos Pereira. Honorable Speaker, I beg to call the attention of the Honorable Minister for Public Works to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of Ponole, Kalvi, Karona, Olalim, Pomburpa and Ekushi in Aldona constituency on account of irregular water supply on a daily basis and sometimes no proper pressure, and hence people have to go often for several days without water supply, with situation being worse in the summer. The steps the government intends to undertake in the matter and the time frame within which such situation will be resolved. Just before the Honourable Minister replies, I'll just make a small statement. We had 110 mm pipe, which was replaced by 150 mm pipe. Water goes to Lankade tank. That tank gets filled. It takes about 21 hours sometimes for filling the tank because we are not having proper pressure of water coming in the pipe. And then people don't get water. If it has to be released, the people on the heights don't get the water. So what can be done in this? I have given land. I want to also mention one thing. In my own place at Korzwe, my father gave land for PWD. A tank was built, inaugurated, but it's not being used. So what can be done? Minister. Water supply to Ponole, Kalvi, Corona, Olilem, Pomrupa, Ikoshi in Aldona constituency is supplied water from a 350 mm dia from Asnora water treatment plant. 350, not 110. Due to stoppage of raw water from Tilari water supply scheme, there was drop of 20% in production of treated water, resulting in shortage of entire Bardesh Taluka in general and some localities of Aldona constituency in particular, which are at the tail end of the water distribution system. The peak demand of Aldona constituency is 12 MLD. Any peak demand is calculated on the per capita requirement of inhabited population. When the raw water from Tilari was available, nearly to 12.6 MLD treated water was supplied to Aldona constituency on average, and supply timing used to range from 5 hours to 10 hours per day, depending on the topography of the locality. However, during the period from
10 November 22 till end of December 22, when Tilari raw water supply was closed, the quantity of treated water supplied to Aldona constituency was at the rate of 7 to 9 MLD on an average. And to ensure equitable supply to all consumers, the timings of supply was partly altered to 3 to 6 hours per day. On studying the consumption pattern of Aldona constituency and also other constituencies, it is to make a special mention that although as per Central Public Health and Environmental Engineering Organization, CPHEEO, the average per capita consumption of rural area is 70 liters per capita per day LPCD. We are supplying treated water at the rate of 150 LPCD. But besides personal consumption, many households are utilizing treated water for kitchen gardens, washing cars, etc., etc., due which the consumers at the tail end have to suffer. To streamline shortage of Tilari water supply, WRD has prepared a master plan to connect Amtana Dam and other local sources to ensure that raw water is available at all times, and the project is likely to be completed in May 2024. Now, with the resumption of raw water supplied from Tilari, distribution of potable water to Aldona is normalized, but due to overconsumption by many consumers for purposes other than personal consumption, consumers at the tail end are suffering. And Honorable Minister, please kindly see, I have mentioned about the water tank in Korsumem, which is not being utilized after being built, inaugurated. If you can just see about that also. And if you want land also, I can give you land on the Calvin side. We can identify land so that a water tank can be built. So that will at least help people. That can be seen. Sri Venjavedas. Issue, I think I would also want to request that in our constituency, the pipelines have not been changed. So I think the pipelines all over Goa needs to be changed. Yes. Corona, Orly, Pomburpa, Ekoch, म्हाका दिसता तो बानालेचा आमदार दिसता तो आता आल्दोना बी रावपाचो स्पीकर सर. Calling attention खंयचे स्पीकर सर. I will answer. I have no problem in answering, but if it is related to this, Yes, I will answer. yes, correct, correct. Honorable Ministeraन जो रिप्लाय दिला कॉलिंग अटेन्शनान हे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचे हेचेर आहा बट ऑल्सो इट इज रिलेटेड टू तिलारी वॉटर सप्लाय हे आमकां प्रॉब्लम कित्याक जाता आल्दोनाक जावं बार्देजाक बिकॉज वेन दॅट पायपलायन वीच इज कमींग इट कम्स टू आल्दोना म्हापसा सगळ्याक येता ती बट थिंगासोर जे तिलारीचें उदक जेन्ना बॉन्ड जाता मेंटेनन्साक फॉर वेदर इट इज फॉर 1 month or 2 months 1 month म्हणटा तेन्ना मागीर 2 म्हयन्यांक वयता मेंटेनन्स तेन्ना ते आमटण्यासून उदक थिंगा पंप जावन येता पूण ते सफिशंट येयना आनी जेन्ना सफिशंट येयना तेन्ना आमकां सांगता ते मातशें उणें पडटलें म्हणून उणें पडना ते खूब 4 MLD 5 MLD उणें पडटा स्पीकर सर the problem what Aldona is facing is a similar problem for entire Bardesh. Yes, okay. Yeah. So this problem we are hearing not only now, this we are hearing for years now. हेचेर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक सांगलेलें आमी हेचेर एक बसका घे म्हणजे सीट एंड फायनलायज वॉट शूड बी डन बिकॉज फायनली पीपल कॅनॉट बी डिप्रायव्ड ऑफ ड्रिंकींग वॉटर आय एम टॉकिंग अबाउट ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टरान सांगला ते सारके थोडे लोक गार्डनाक घालता कोणाक एक्सेस उदक मेळता गार्डनाक घालता कोण गाडयो धुता कोण आनी कितें करतात बट फायनली स्पीकर सर पीपल शूड गेट ड्रिंकींग वॉटर आनी हे टेल एंड जे ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हटलां ती खरी खबर टेल एंड म्हणजे कितें सगळी ही बार्देजाची आख्खी टेल एंड जी आहा वेदर इट इज कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी शिवोलीम टेल एंड तांकां उदकूच येना उदक येना म्हणजे कांयच येना हेचेर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक बार्देज म्हणून मिटींग घेवपाची गरज आहा इन्क्लुडींग आल्दोना म्हापसा सगळ्यांची मिटींग घेवपाची गरज आहा आनी हे लॉंग टर्म सोल्युशन जे आहा तेचेर हाडपाची गरज आहा So like to request regarding my constituency, आमच्या सोडिया मायणा गांवान नाल्यार अंजुना दाबोलवाड्यान म्हयन्याच्या म्हयने सर उदक येना प्लीज टेक नोट ऑफ इट आनी सर आमचे DMC टँक येवपाची आसली सर ती अजून येवंकूच ना येस ओके डेप्युटी लागता सर येस स्पीकर साहेब कार्लोस फेरेरान जशें सांगलां विथ रिगार्ड्स टू वॉटर सप्लाय एंड शॉर्टेजीस म्हाका दिसता आमी जायते फावटी बाब निलेश कब्राल आमचो एक बरो
मित्र जावन आसा. तशेंच तेजे पयलीं बाब आदलो मिनिस्टर जो आसलो तेंचे वांगडा आमी अस्नोडा प्लांटाचेर 2-3दां गेल्ले. This is a annual issue that people of Bardes face because of supply from that treatment plant. म्हाका दिसता honorable minister is very proactive and very able in the way he operates, and I am very confident that ह्या वर्सा with his management skills definitely we expect people of Bardes, जशें बाब मायकलान म्हटलें, बाय दिलायलान and बाब काल्लूसान म्हटलें, whatever maintenance is there, it will be streamlined and better distribution and management of water will take place. Speaker sir, आमचे ऑनरेबल कलीग जो आल्दोनाचो आमदार कालूस बाबान जे कोरजुवेचे टँकीचे सांगलां, I'm aware that the Kojuve tank has not commissioned. This is the problem in many constituencies. Yesterday also there was a discussion where I requested both the Amdars of Pedna Taluka to provide land. See what is happening, Speaker sir, ki jenna poili jenna concept ashilo, water which was pumped from directly from the treatment plant, you would have to go right up to the tank, and from there it would have to come down. Situation is arisen that the Kojuve tank is built, water does not go on top. So if you are able to provide land at the bottom, because this is at the top, we'll put a sump and we'll pump water and the problem will solve. So you look into that, come back to me, Speaker sir. We'll look into that. Nana sangta, Speaker sir, calling attention, Speaker sir. Zero hour mention nahi. We have given you the land. We had given you that land free. I will see whether other land is available. I'll give it to you. No problem. No, see, what you have given in Kojuve, that tank is not commissioned because the direct pressure does not go on top. Right. Which I have to admit. You won't have a sump. I want to have a sump and then pump it on top. I'll identify. So identify that. That is one issue. Secondly, land at Kalvi side, what you said is required. I don't think if this is given at this side, the problem will, because there's a very big tank. And it will be able to, this, Speaker sir. Speaker sir, Kal CMAक जेन्ना आमी विचारताले, I would like to place on the table of the house because the water issue आसा पण. आणि ते सांगताले की लोकांक फ्री ना, फातोर्डाचे लोक 30% लोक उदक फ्री वापरतात, स्पीकर सर, सरकाराचे. आणि ओवरऑल एवरेज गोंयचे 37.03 ऑलमोस्ट 37.71% उदक फ्री मेवता लोकांक. आणि कॉन्स्टिट्युन्सी वायज कोणाक मेवता, खंय आसा, खंयचे कॉन्स्टिट्युन्सी मेवता, आय विल लायक टू ले इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस. नंबर वन. स्पीकर सर, दुसरो जो इशू जो आल्दोना आमचे साहेबान सांगला, आय जस्ट clarify and just tell them. See, apprehension, Speaker sir, WRD आमचे करता. I will just give a small plan of what WRD is doing so that Aldona problem with water is solved. Speaker sir, issue कितें जाता, तिलारी जेन्ना जाता issue, आमचो पर्वरीचो जो 15 MLD plant आसा, it caters only to Porvorim. But when the Tilari water problem starts because of maintenance of the canal, Porvorim water treatment plant stops because there is no water, and hence Asnora treatment plant, which is supplying to other places like Aldona, Bardes, has to also give in Porvorim. So that is why we have these problems, not because somebody was saying how Tilari has got effect on your system. So Tilari effect is because Tilari stops, we have to supply from Asnora plant. That is one. Secondly, Speaker sir, for this, so WRD Minister and I are coordinating well together. Honorable CM has given permission. We are going to start works. आमचे जे उदकाची pipeline जी problem जेन्ना जाता, तेजे खातीर we are making special supply pipeline घालता, where we will be pumping in the Tilari water. But that project will take up to 2024. And this entire system will have after that we will be able to tackle it. So works will start. We are coordinating together. Raw water supply, especially Rata Chandel that I was talking about, Perne, 15 MLD plant, we have almost on the commissioning stage. Then we are also in Asnora, we have got another 30 MLD plant which is also in the commissioning stage, which is also directly benefiting to you. And 15 MLD plant at Porvorim, we are putting another 15 MLD plant at Pillar Industrial Estate, Speaker sir. And we are also putting up a 13 MLD plant. And there is also in Shivoli 5.6 MLD plant which we are going to commence. So for all this, Tilari is the main source of water, and that is why WRD and we are working together hand in hand.
आणि खंय तरी वी आर मेकिंग अ सिस्टम विथ द ऑनरेबल CM's guidance by putting pipelines and everything where CM is making provisions for the budget to make all these provisions so that over a period of next 2-3 years, as Honorable CM has promised, first we said 5 to 6 hours a day everybody has to get water, and over a period of next 3-4 years we should see that 24 hours they get. Ata, you said a particular problem, Speaker sir, where heighted people don't get, Speaker sir. Speaker sir, peculiar problem has come everywhere की लोक आता आमचो रिजर्वर एक जाग्यार आसता आनी तेजे वयर घरां बांदता. तर आमी कितें करतले स्पिकर सर? आनी आतां हांवें सांगलां स्पिकर सर, पयर CM कडेन उलयलां, आमची जी परमिशन घेनासतना बिल्डर जी खंय तरी घरां बांदता आनी PWDची परमिशन घेना तांकां आमी स्पेशल वॉटर टॅरिफ करता, 3 times वॉटर टॅरिफ. कित्याक दे शूड कितें जाता स्पिकर सर, हांव पयर एक कमांडर रिटायर्ड परमनंटली करताले स्पिकर सर, आमी करता ते कितें फ्री दिता ते लोक घेता. आनी जेन्ना हे वयर रावता पळय, जशें फाटीं एक न्यूजपेपर आर्टिकल येयल्लो, कोण रिटायर्ड कमांडर खंयचो तरी आमचे नेवीचो खंय तरी बोगमालो रावता आनी व्हडलो इशू केलो स्पिकर सर. इशू कितें आसा सर, आमचे PWD ते बिल्डरांनी पायपलायन घातल्या, ताका उदकाचें कनेक्शनूच करूं ना आनी आमी कनेक्शन करपाक जाय स्पिकर सर, आमचे कडेन परमिशन घेवं ना. सो असले गोश्टी गोंयांत खूब कडेन आसा. सो दॅट इज वाय वी हॅव डिसायडेड इन प्रिंसिपल ते, आनी थोड्या दिसांनी आमी घालतले. वी वील चार्ज 2 times or 3 times of water tariff in normal circumstances if those builders do not take license, permission from PWD and allow us to tell us whether we can able to supply in that area. Because घरा बांदून सोदता स्पिकर सर आनी मागीर उदक ना म्हणटा स्पिकर सर. आज सकाळी म्हाका फोंडेच्यान एक फोन येयलो, वयर खंय तरी भोमा खंय तरी उदक आमी 50 घरां रावता, कोण कमीदार तांकां जागो दिना. जाणा स्पिकर सर, 1 मिनटान काबार करता. सो हे सगळी गोश्टी करता तेन्ना वी वील लूक एट द होलिस्टीक एंगल अँड वील कम आउट विथ द सोल्युशन स्पिकर सर. थँक्यू. Just one small thing. Just small thing. जे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. Just one small thing. Just small thing. Those people on the height, it's because of pressure. 2:30 पर्यंत. येस.